मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयचे दिवसांती आमकां विविध संदेश दिवन आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें इज्रायल प्रजा इजिप्तच्या गुलामपणांतले सुटोवन बसलेल्या गांवांत ते लागीं पावला. सिनाय पर्वता लागीं तांणी तंबू मारून आसात. आतां सरेस्पर देव मोइजेक सिनाय पर्वताचेर आपयता, ताका 10 उपदेश दिता आनी ताका सांगता, वच इज्रायल प्रजे सांग, हांवें तांकां कशें गुलामपणांतल्यान सुडयलां, तांकां राखलां, सांबाळ्ळां. आतां ती म्हज्या उपदेशा प्रमाणे ती जियेता जाल्यार ती म्हाका मोगाची जातली, ती म्हजी आस्त जातली म्हणून तांकां सांग म्हणून हो संदेश दिता. वय सरेस्पर देवान इज्रायल प्रजेचो वर्तो मोग केलो, तांकां राखलें, सांबाळलें आनी सरेस्पर देव विश्वास येता ताणें ताच्या उपदेशा प्रमाणे जियोवच्याक. वय आज सरेस्पर देव आमकां हो संदेश दिवन आसा. सरेस्पर देवान आमचोय वर्तो मोग केला, तो आमकां राखता, सांबाळता. ताणें आमकां 10 उपदेश दिला मात्र न्हय, आपल्या पुता वरवीं ताणें आमकां सुवार्ता आमकां फावो केल्ली आसा. तर आमी देवाच्या उपदेशा प्रमाणे जियेल्यार, सुवार्ता प्रमाणे आमचें जिवीत आमी बांदून हाडल्यार देव आमचोय वर्तो मोग करता, आमी देवा मोगाची जाता. हो संदेश हें पयलें वाचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांबाळलो आमकां सांगून आसा, जेजून आमचो वर्तो मोग केला. उतरांनी न्हय बगर आपलो जीवस ताणें आमच्या खातीर दिवन ताचो वर्तो मोग ताणें आमकां दाखयला. हे बऱ्या मनशा खातीर कोणी जाल्यार जीव दिवंक तयार जातात, पूण जेजून आमी पातकी आसतना आमकां पातक्यां खातीर आपलो जीवस दिवन आमकां पातकांतले ताणें सुडयला, आमकां बचाव केला आनी अशें कुर्सार मरून आपलो जिवाचें बलिदान भेटोवन ताणें आमचो वर्तो मोग केला म्हणून आमकां हो संदेश दिवन आसा. तर जेजून आम्हा सर्वांचो वर्तो मोग केला, आमकां पातकांतलें राखून आमकां पातकांतली सुटका दिवचे खातीर आपल्या जिवाचें बलिदान ताणें भेटोवन आमचो वर्तो मोग केला. हें आमी सर्वांनी आमच्या मतींत आनी काळजांत ताचो वर्तो मोग उडास करूं जाय म्हणून हें वाचप आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. तशें आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें लोकांचो जमो पळोवन जेजू कणवाळेन भरता आनी तो सांगता, मागा सर्गीच्या बापा लागीं तांणी वावराडी धाडच्याक, लोकांची काळजी घेवच्या, फुडाऱ्यांक धाडच्या खातीर, मुखेल्यांक धाडच्या खातीर मागा म्हूण सांगता. आनी उपरांत जेजू आपल्या 12 जाणां आपोस्तलांक लागीं आपयता आनी तांकां पिडेस्तां बरी करचे, तशें देवचारां धाडोवचे अधिकार तांकां दिता आनी तांकां सांगता, वसा म्हजी सुवार्ता लोकां परगट करा, म्हजें नांव काणयेन पिडेस्तांचेर खातीर मागात आनी देवच्या धांवडयात म्हणून तांकां हें मिसांव दिता. आनी आपोस्तल वेतात आनी जे सांगल्या प्रमाणे ते सुवार्ता परगट करतात, पिडेस्तां बरें करतात, देवच्या धांवडयतात. आनी ह्याचे 12 जाणां आपोस्तलांनी जेचें मिसांव बरे भशेन जारी केलें, पयसा ताणें बांदून हाडली. तर आतां जेजून आमकां आपयला हेंचें मिसांव मंदिरसून व्हरच्याक. तर आमी जेचें उतर आमी आयकल्लें आसा, ताणें केल्याचेर अद्भुत आमच्या जिवितां आमी भोगिल्लीं आसात. ते देखून 12 जाणां आपोस्तलां बरी आतां आमचें मिसांव आमी सुरू करूं जाय. आमकां मेळिल्ली सुवार्ता आमी हेरां उतरां कडल्यान परगट केल्यार, जेच्या नांवान आमी पिडेस्तां खातीर मागल्यार, जेच्या नांवान आमी लोकांचे थंय आसले देवचार आमी धांवडोवंक आमी जाता. ते देखून आज जेजू आमकां सांगून आसा, हांवें तुमकां आपयला, म्हजी सुवार्ता तुमकां हांवें दिला, तीच तुमी लोकां परगट करा. म्हजें नवें तुमी मागात हेरां पसोत आनी तुमच्या मुखांतर म्हजें मिसांव मंदिरसून व्हरतलो. ते देखून आपोस्तलांचे जेचेर भरवंसो आनी भावार्थ दवरून येन ते गेले आनी जेजूलें मिसांव तांणी जारी केलें. तर आज जेजू आमकां आपयता आनी धाडटा तेजें मिसांव करच्याक. जेजू आमकां सांगता उरता, जेचेर आमी भावार्थ दवरून येन जेजूलें मिसांव करूंक गेल्यार आमी आपोस्तलां बरें जेजून दिल्लें मिसांव पयस बे जारी करूंक जाता. अशें करूंक आज जेजू आमकां हें आपोवणें दिवन आसा.